बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावनो भयणीनो, ऑक्टोबराची 4 तारीख भगवंतू फ्रांसीस आसिसीचो आसो दीस हाचें स्मरण करून आज ते फेस्त आमी संभ्रमता. वर्तो सांत पवित्र सभेक देवान दिल्लो जावन आसा. ते फेस्तां आचरण करता आसतना ह्या सकाळींच्या वेळार बोपय सक्रामेंताक च्या आराधनाक आमी सांगात आसा. सोमी जेजू बो पदवेदार पोसक तेवंत आमचो मोगाळ सोमी आमचे मदें हजर जाता आसतना ताचें हजरपण आमी वळखून घेवन ताका आराधन करिया. गावन गीत उन्नत देवनिगे आराधने, महिमेಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. आमच्या बुकांत गीत संको K16 5 150 पेज 155 K16. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾಧಿರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾಧಿರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗವೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗವೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧನೆ, ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧನೆ,
ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ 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 ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 परमोन्नत देवाच्या सन्निधानांत रावून ताचें आराधन करचें, ताची स्तुती करची, ताची महिमा गावचें, कितें वर्तें भाग आमचें. ह्या सकाळींच्या वेळार सूर्य उदोवच्या वेळारच सोम्याच्या हजारपणांत रावून ताका अर्घां दिवंक एक वर्तें भाग सोम्यान आमकां फावो केला. किर्तनगार आमकां सांगता, किर्तन 140:5 Psalm 145. देवा म्हज्या राया हांव तुका वाखणटा, तुज्या नांवाची स्तुती करता सदांकाल आनी ससनाक. तुज्या नांवाची स्तुती करता सदांकाल आनी ससनाक. मुंदर सुद्दां म्हणटा, दिसान दीस हांव तुजी स्तुती करता, तुजें नांव हांव वाखणटा. सरस्परात वर्तो स्तुती तुका फावो आनी तुजी वडवीक आठापूंक नजो. संतत संततीक परगडता तुज्या कृत्याची वडवीक आनी तुज्या विस्मीत करण्याचें करता वर्णन. सगळी सृष्टी निरंतरी देवाची स्तुती करता. भगवंत फ्रांसीस आसिसीचो सृष्टी संगी मेळोवन निरंतरी देवाक वाखणतलो, अर्घां दितालो. एक गूढ संबंध सृष्टी संगी ताणें आसा केल्लो आनी त्या मुखांतर आपल्या सोम्या थंय एक गूढ एकवट ताणें जोडिल्लो. सोम्या समोर आमी आसा. आमच्या जिवितांत सोम्याची ती वर्ती कृत्यां आमी उडास करूंक आज फावो. की ती वर्ती विस्मीत आमच्या जिवितांत ताणें केल्ली जावन आसात. ताचें बरेंपण हर एका दिसा आमी अनुभव करून आसा. आनी ह्या खातीर आमचें काळीज, आमचें मौन, सर्वस्व आमचें सोम्या तें आमी उबारया. सोम्याक अर्घां दिवन आमी गावया. सोम्याक अर्घां आमी दिवया. धन्याक आमी नावाडया. कृत्या ताची नियाळण आमी स्तुती गितां गावया. आमच्या गांवांच्या बुकान तावनू गीत संको H60 पानसंको 103 पेज 103 H60.
सुमिया करगामी दिव्या दुनिया कामी नावड्या प्रत्याताची नियाळनामी स्तुती गीतामी गाव्या सुमिया करगामी दिव्या दुनिया कामी नावड्या प्रत्याताची नियाळनामी स्तुती गीतामी गाव्या ताळ्या ताळे मेळोव्या वाजंत्रा वाजवून नाश्या पदवी आणि मैमाताची पोडा ताळ्यान वाखन्या अर्गान दिता होगळाक दिता काळजांत तुका दिन वाजता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता अर्गां दिता होगळाक दिता काळजांत तुका दिन वाजता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत वर्ती अजापा केल्लो आमचो समी जावन आसा हर एक तराच्या वायटा विघ्नान वरां थावन आमकां ताणें राखून सांबाळवेला सदांच ताच्या सवळेंत ताच्या आश्रयाखाल आदाराखाल तो आमकां दवरता आमी भियेवन कावजिल्ल्या वेळार तो आमकां धैर्यान भरता पातकाच्या बांदपासतान सुटका दिवन तो आमकां सोलोवन व्हरता आमच्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया ताका वाखाणया जिनियंत अजापां करता वायटा तावन आमकां राखता सवळेन ताच्या जियेताना धैर्यान आमकां तो भरता जिनियेंत अजापां करता वायटा तावन आमकां राखता सवळेन ताच्या जियेताना धैर्यान आमकां तो भरता पातकां तावन तो निवारता सर्गी वाटेन चलयता भावार्थामचो आसल्यार जिवो बेसांव आमचेर तो ओतता अर्गां दिता होगळाक दिता काळजांत तुका दिन वाजता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता अर्गां दिता होगळाक दिता काळजांत तुका दिन वाजता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता आमची काळजां मनां सोम्यात उबारून ताका आमी आज सर्गां दिता आसतना प्रत्येक जावन आज जल्मा दिवस आच्या सुंच्या आमच्या भाव भयणी पसोत सोम्याक आमी वाखाणताव आनी तांचे देवाचे आशिर्वाद आमी आज मागताव आज जल्मा दिवस आच्या सितात कॅन्डिडा डिसोजा वसयताव न्हू जॅकलिन सल्डाना कादरितावन प्रदीप डिसोजा अंजेलोरू फिलोमिना डिसोजा मुल्की रेशेल आनी रिशॉन डिसोजा अरुण डिसोजा मुल्की एडवर्ड मोंतेरो पेरमानूरू रेशेल फेर्नांडीस दोंबिविली सायरा गोवियस बॅरीन तशेंच काजाराचो वार्षिक दीस संभ्रमता प्रियानी अनसेल बोरविली तावन हांगासर सभाजनांनी तांच्या जिवनांत सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणा खातीर आमकां अर्गां दिवंक सांगलां आराधना वेळार आमी तांचो उडासकार मागता आसतना मागण्याक सोम्यान आमच्या खाण दिला देवाची वर्ती बेसांवां फावो जाल्यांत आज ती उडासकार सोम्याक अर्गां दितात तांची नांवां हीं फुरी आसात विक्टोरिया लुईस बेल्लूरू
वीरा मंगलूर तावनु लॉरेंस पिंटो कवत्तार रवि मोनिटा डिसोजा मुल्की मार्गरेट वाज किन्निगोली ओलिन फर्नांडिस बेंदूरवेल प्रेसिल्ला अल्मेडा तोट्टामु माइकल नरोना थाने विल्सन सिल्सन सामसन आणि नेल्सन अल्मेडा तोट्टामु क्रिस्टीन क्रास्ता शक्तीनगर हे आमच्या सर भाव भयणी सोय मेळून आमच्या जिवितांत सोम्यान केल्या सर बरेपणा खातीर ताका आमी एक घडीभर मौनपणी अर्गां दिवया. मगाच्या भावनो भयणीनो, ऑक्टोबर म्हयन्यांत आमी मोरये मायेक दिल्ली विविध बिरुदां टायटल्स म्हणटा आमी त्या विशयांत नियाळ करून आसा. मोरये मायेकच्या रोजार मायेक विशेश जावन समर्पण दिल्लो म्हयनो आसता. लदिनेंत विविध शिर्षक मोरये मायेक दिल्यात, तातले एक दिसा आमी नियाळ करता आनी आज आमी नियाळ करचे ते मोरयेचे बिरूद जावन आसा मोरी सुबोधिनी माय म्हणून. मोरी सुबोधिनी माय, सुबोधिनी माये म्हूण आमी म्हणटा. सुबोधिनी म्हळ्यार अर्थ कितें जावन आसा? इंग्लिशान आमी म्हणटा द मदर ऑफ गूड कावन्सल, बरी सलाह, बरें मार्गदर्शन आमकां निरंतरी लाबोवची आमची आवय म्हणून आमी तिका वळखून घेता. मगाच्यानो बरी आनी खरी जानवाय जावन आसा जेजू. आमकां खरी जानवाय ना जाल्यार जियोंक भोव कश्ट पडटात. सर्गींची जानवाय आमकां हर एकल्यांक भोव गरजेची जावन आसा. जिणेंत बरे निर्धार आमी करी जैतर खरी बरी जानवाय आमकां जाय. सुवार्थेंत सबार सन्निवेशांनी मोरयेचे सुबोधित्व आमकां दिसून येता. मोरी माय कशें मार्गदर्शन दिता म्हणले अशें आमी थंयसर समजता. प्रत्येक जावन त्या काना शहराच्या लग्ना मटवांत आमी पळोवंक जाल्यार मोरी तेंच्या कारभाराक सांगता, तो कितें सांगता तें तुमी करा म्हणून. तो कितें सांगता तें तुमी करा. मोरी देवाच्या पुताची आवय, जेजूची आवय ती जाल्ली जाल्यार संत आगोस्तीन आमकां सांगता ती आवय मात्र न्ही जेजूची शिशी जावन आसली. पयली शिश म्हूण येत म्हणटा संत आगोस्तीन. म्हणजे पयली शिश जावन ती जेजू थावन सभा संगती शिकता आनी आमी जेजू थावन निरंतरी शिका जाय म्हणून ती आमकां सांगता. तो कितें सांगता तें तुमी करा म्हूण मोरी आमकां निरंतरी सांगता. सुबोधिनी म्हळ्यार बरी सलाह दिवची, जेजून शिकयल्ले परी जियोवचें वा जेजूच्या वाटेन चलचें. आनी मोरये तें पळोवंक जाल्यार मोरी निरंतरी जेजूच्या वाटेन चल्ली. हाचे प्रास वर्ती सलाह मोरयेची आमकां दुसरी ना. जो मनीस ह्या सलाह प्रमाणे खुद्द जियेता तो बरो सलाहदार जाता. मोरी आमकां जेजूच्या वाटेन चलोवंक आपयता मात्र न्ही, ती वाट पयले आपुणूच ती चलता. देखून ती नीज जावन सुबोधिनी जावन आसा. आजून कश्टाच्या वेळार वर्ते निर्णय घेवंक आसच्या संदर्भार मोरी सुबोधिनी मायेची मजत मागची बरी सुवाय सभा क्रिस्तांवांक आसा. थोडेपटी आमी कसले निर्धार घेवंक आसतना एका तराचो घुस्फोट गोंदळ आमच्या मोतींत आसता. आनी ह्या वेळार जर मोरी मायेची मजत आमी मागता, खंडीत जावं तिचे तावन आमकां जोगतें मार्गदर्शन लाभता. मोरी सुबोधिनी माय आमकां हर एकल्यांक आमच्या वावरांत, आमच्या जिणेंत, आमच्या संदिग्ध परिस्थितींत आपलो आदार दिवं आनी तिची सलाह आमी सदांच जोडून सोम्या जेजूचो खरेपणी फाटलाव करूंक आमकां फावो जावं म्हणून आज आमी प्रत्येक जावन मागया. आमच्या काळजांत सभा ते सवा आसात, सभार गरजो आसात. एक घडीभर ते सगळे सोम्या जेजू समोर आमी दवरया.
प्रत्येक जावन जिणेंत बरे निर्धार करूंक कश्ट नासचे आमच्या भाव भयणी कसर आमी मागया. बरे निर्धार बरे जिणेक वाट जावन आसात. समी आमच्या मती उजवाड दिवं. दैवीक प्रकाश तो आमचे निरंतरी फांको आनी ताका मानूचे तसले निर्धार आमच्या जिणेंत करूंक तो आमकां आदार दिवं. आज आमी प्रत्येक जाणान मागता. हांगासर ते सभा दिल्ली आसात. जोसेफ पिंटो कोल्हापूर थावन ताच्या तेसावा पासून मागता. बरी जानवाय जोडच्या पासून विशेष जावन मागणें विचारलां. केविन बेंगलोर थावन. रोनाल्ड सल्डाना नायगांव थावन बऱ्या भलायके पासून ताचे आमी मागता. एल्वी हेनरी बेंगलोर थावन. मार्गरेट वाज किन्निगोळी थावन. तशें सेवियर ह्या सावेर बेलतांगडी थावन ह्या तेसावा सवय आमची हर एकल्याची कुटुंबाची तेसावा सांगताच कोणी आमकां मागूंक सांगलां. मागणी आमची आमी बसयल्ली आसात तांचो एक घडी बरें उडास करया. तांकां समेस्तांक सोम्या समोर आमी दवरया. मागे आमी आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आमच्या भाव भयणी पासत. क्रिस्टीन आरान्ना थाने. देवादीन लॉरेन्स वेगस बंटवळ. देवादीन साल्वादोर आनी एमिलिया फेर्नांडीस बोरिविली. देवादीन मॅग्दलीन डिमेल्लो काद्री. देवादीन विनीता वियोला रॉड्रिगस किन्निगोळी. पुलगोत्रेंतल्या आत्म्या पासत गजेवंत आत्म्या पासत आमी आज प्रत्येक तरेन मागता. मागोंक सांगलां. लिना आल्फ्रेड मार्टीस बेंगलोर थावन. तशेंच मरिया पिंटो इस्रायल थावन. शांती नोरोना कुवेट आनी सिल्विया डिकोस्टा कुवेट आनी मागोंक सांगलेलें आसा. कुटुंबांत अंतरल्या पासत सबारांनी आज मागोंक सांगलां. प्रत्येक जावन डेनिस कोएल्लो आनी कुटुंब सांगातास. लुईस फॅमिली पासत मागोंक सांगलां. लेती लुईस बेल्लुरू. कुटुंबा सांगल्या पासून मागोंक सांगलां. आन्नी डिसोजा पनीर आनी रॉनी पिंटो. पिंटो कुटुंबातरां खातीर मागोंक सांगलां. तशेंच तावरो कुटुंबा अंतरल्या पासत मागोंक सांगलां. आलिस डिसोजा आनी सगळे आमच्या कुटुंबाच्या सर अंतरलेल्या भाव भयणी पासत आमी मागया. मागता आमी आज फेलिक्स सिक्वेरा आनी सेवरीन फेर्नांडीस दोंबिवली थावन. देवादीन संतान डिसोजा दाईसर. देवादीन एरिक लोबो मलाड. लेविन लेव्यू जेराल्ड डिसिल्वा अंधेरी. देवादीन थॉमस मोंतेरो पनीर. देवादीन स्टीवन गोवियस सांताक्रूज. देवादीन जोसेफ डिसोजा 38 वर्सां त्यानंतर जाल्लें आसा. त्या उडासाक आज आमी ताचे पासत मागता. देवादीन बेनेडिक्टा पिंटो वाशी. देवादीन फ्लोरेन्स डिसोजा मँगलुरू. देवादीन सिसिलिया डिसोजा. तशेंच देवादीन लॉयड मिनेसिस. हे आमच्या सर अंतरलेल्या भाव भयणींक आमच्या कुटुंबांतल्या अंतरल्या सर आमच्या संध्या ससनाचो विशय आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येस सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकून दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. आमच्या जिणेंत आमी सबारपुटी कश्टातना सोम्याचो उडास आमी निरंतरी काडी जाय. कित्याक सोम्याच्या त्या खुर्सांतय आमकां मेळटा वर्ती बसोवन. भगवंत फ्रांसीस आसिसीचो हें सत आमकां कुडापे करता. सोम्या खातीर सदांच कश्ट सोसूंक तो तयार जाता. सोम्याचो मोग ताच्या काळजांत इतलो भरिल्लो की कसले कश्ट काडूंक ताच्या खातीर तो तयार जालो. त्या सोम्याच्या मोगांत आमी सदांच रावच्याक ह्या वेळी सोम्याचो आदार आमी मागया. हें गीत आमी गायता आसतना जिणेंत हांव कश्टातना सोम्याचो उडास करता. कश्टाची हांव नियाळटा. ताळो तासो हांव आयकता. आमच्या गायनाच्या बुकांत
गीत संको L7 पान संको 150 आणि 9. Cine então que está tana Sumia so ugdas karta Kastaचे हावनी आळता ताळो तासो ऐकता कष्ट तेल्या नोया वजन ते म्हाका दिया दितलो विशेव तुमका मोगाच्या गोपान म्हज्या कष्ट तेल्या नोया वजन ते म्हाका दिया दितलो विशेव तुमका मोगाच्या गोपान म्हज्या आमची जिणी आमी नियाळत आसतना सबार तरेचे दूख आमकां आमच्या काळजांत आसले कळटा. पूण सोम्याक आमी उलो मारता आसतना ताच्या उतराक आमी खांडता आसतना आमचो बरो गवळी आमचे सवे आसा म्हळ्यार सत आमकां उगडापेस जाता. आपल्या शेळ्या खातीर जीव दिल्लो आमचो सोमी आमचे सवे आसून आमकां सांबाळून चलोवन व्हरता. त्या सोम्याक आमच्या बऱ्या गवळ्याक आमचे जिवीत आमी भेटया. ताचो खरोबरी पाटलाव करूंक ताचो आदार मागया. जिनी नियाळताना दोळ्यांनी भरता दुखा सुमयाका उलो मारता ताच्या उतरांक कान दिता हांवूच तो बरो गवळी शेळयां खातीर जीव दिल्लो फाटलाव म्हजो तूं करशी सर्गी बंदराक पावतलो हांवूच तो बरो गवळी शेळयां खातीर जीव दिल्लो फाटलो म्हजो तूं करशी सर्गी बंदराक पावतलो. हालेलुया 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 Thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. आमचे तकले बघाव सम्याचे आशीर्वाद आम्ही स्वीकार करूया. प्रवेश गीत आमी करया. दैवी गान अबकांत A9 पेज 22. जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गां दिवसर उपकारां तुझ्या
गितां गाऊन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता शेतांतल्या फुलांक तूं सोबयताय अंतराळी सुकण्याचो पोस करताय तांच्या किसडांचो मोग करताय बापाय बरी आमकां सांबाळताय बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आनी पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसूं ओगाच्या भावानो भयणीनो क्रिस्ती जिवनांत नवेंपण नवसरणी हाडच्या खातीर बवरत्या रितीन भगवान फ्रांसीस वावुरलो. आज जे नवेंपण आमच्या जिवितांत गरज आसा तें नवेंपण आमच्या जिणेंत आमी हाडच्याक ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सोम्याचो आदार आमी मागया. आमची पातकां वळखून बक्षांनी मागून सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर परवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदांच ओंकार मुरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेधार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. देवा दुर्बळांच्या बापा भगवान फ्रांसिसाक तुवें जेजू सारको दुर्बळ आनी खालतो केलोय. ताच्या पावलांनी चलोवन जेजूचो पाटलाव करूंक आनी तुका मोगान आनी संतोशान एकवटोन जियोंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जोना प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सरस्वराचें उतर आमी ताच्या पुता जोनाक पावले. वच आनी निनेवेक त्या व्हड शहराक वच आनी तांच्या निवास्यांक खोटेपणाची खबर म्हजेची पावला म्हूण तांकां परगट कर. जोना भायर सरलो पूण सरस्वरा मुखलो पळोवन वेचे खातीर तार्शिशाची वाट धरून ताणें सोदलो. तो जप्पाक धांवून गेलो आनी थंय ताका तार्शिशाक वेची एक तारू मेळ्ळें. सरस्वरा मुखलो पळोवन वेचे खातीर ताणें आपले पयशे फारीक करून तांचे बराबर तार्शिका वेचूंक त्या तारवाक चडलो. पूण सरस्पुरान दर्यांत एक वादळ उठयलें आनी तुफान दर्यांत इतलें व्हड जालें की तार पुरताचें दिसलें. तरवाटी भियेले. जण एकल्यान आपआपल्या देवाक उलो मारलो आनी तरवाचो भार उणें करचे खातीर ताणें आपलो माल दर्यांत उडयलो. जोना सकला देंवून तरवाच्या तळांत गेल्लो आनी थंय आड पडून गाड न्हिदून आसलो.
तरवाच्या ताडेलान ताचेशी येवन म्हळें, तूं न्हिदोन आसाय ते कितें? वच आनी तुज्या देवाक उलो मार. एकाद्या वेळार तो आमचो उडास करीत आनी आमकां वाचयत. उपरांत तांणी एकामेकाक म्हळें, हे वायट आमचेर येवंक कारण कोण म्हूण पळोवंक सर्दी घालुया. देखून तांणी सर्दी घाल्यो. सर्द जॉनाचेर पडली. तेन्ना तांणी ताका म्हळें, सांग आमकां, तुजो धंदो कितें? तूं खंयच्यान आयलाय? तुजो गांव खंय? तूं खंयच्या लोकां मदलो? ताणें जाप दिली, हांव एक हेब्रेव आनी दर्यो आनी पृथ्वी रचलेल्या सरस्पराचे सर्गींच्या देवाचें आराधन हांव करतां. तेन्ना तरवाटी पियेवन कांपलें आनी तांणी म्हळें, तुवें हें कित्याक केलें? तो सरस्पराच्या हातांतलो सुटोन सोदतलो म्हूण तांकां कळीत आसलें, कित्याक ताणेंच तांकां तें सांगलेलें. तेन्ना ताणें म्हळें, दर्यो आमचे पासत तर जमचे खातीर आमी तुका कितें करचें? कित्याक दर्यो चड आनी चड उसामोल जातलो. ताणें जाप दिली, म्हाका धरा आनी दर्यांत उडया आनी दर्यो तुमचे पासत तर जातलो. कित्याक म्हज्या गुन्यांवाक लागून तुमचेर हे व्हड तुफान आयला म्हूण हांव जाणा. तडीक पावचे खातीर त्या मनशांनी आपले सगळे सक्तीन ताणले, पूण तांच्यान तें कांयच करूंक जालें ना. कित्याक दर्यो चड आनी चड उसामोल जायत आयलो. तेन्ना तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी म्हळें, सर्वेस्परा, ह्या मनशाक लागून आमकां मरूंक दिनाका आनी निरापराधी मनशांचे रक्ताचे गुन्यांवकार आमकां करिनाका. कित्याक तुवें सर्वेस्परा तुका बरें दिसता तशें केलें. उपरांत ताणें जॉनाक धरलो आनी ताका दर्यांत उडयलो आनी दर्याची उसामोल थांबली. हे पळोवन ते मनीस भियेले. ताणें सर्वेस्पराक एक याचनी भेटयलो आनी तांकां आंगण्यो केल्यो. सर्वेस्पराक एक माशो धाडलो आनी त्या माश्यान सर्वेस्पराक गेल्लो. जॉना 3 दीस आनी 3 राती त्या माश्याच्या पोटांत उरलो. सर्वेस्पर माश्या कडेन उलयलो आनी माश्यान जॉनाक तडेर ओंकलो. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. म्हजो जीव सर्वेस्परा तुवें फोंडांतलो वयर काडलय. म्हजो जीव सर्वेस्परा तुवें फोंडांतलो वयर काडलोय. म्हज्या घरचे आकांतांत हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांकां म्हाका जाप दिली. पाताळाच्या गुन्यांत तावन हांवें बोप मारली आनी तुवें म्हजो ताळो आयकलोय. श्लोक. म्हजो जीव सर्वेस्परा तुवें फोंडांतलो वयर काडलोय. तुवेंच म्हाका पाताळांत दर्याच्या गुन्यांत लोटून घालोय. उदकाच्या आवरांत हांव सांबाळलो. तुजी लारां आनी उदका लोट म्हज्या वयल्यान वतली. श्लोक. म्हजो जीव सर्वेस्परा तुवें फोंडांतलो वयर काडलोय. आनी हांव अशें म्हणटलो, म्हज्या दोल्या मुखा वयलो तुवें म्हाका कान उडयलोय. कसो आतां तुज्या पवित्र मंदिराचे दीस घालून हांवें सकत. श्लोक. म्हजो जीव सर्वेस्परा तुवें फोंडांतलो वयर काडलोय. भितरले भितर जीव म्हजो करगून वेतालो. तेन्ना सर्वेस्पराचो हांवें उगडास काडलो आनी तुज्या पवित्र मंदिरांत तुजे मुखार सोडून गेलो म्हजें मागणें. श्लोक.
म्हजो जीव सर्वेस्परा तुवें फोंडांतलो वयर काडलोय. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. एक नव उपादेश हांव तुका दिता म्हणटा सुमी. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. एक दीस शास्त्र्यां भितरलो एकलो जेजूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो, मेस्त्री सस्नीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय. जेजून ताका जावाब दिली, नियमशास्त्रांत कितें बरोवन आसा तें तूं पाळटाय गी. ताणें जाप दिवन म्हळें, सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या सक्तेन आनी सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर आनी तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. जेजू ताका म्हणालो, सारकी जाप तुजी, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडतलोय. पूण तो आपलें सवाल सोमा म्हूण दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो, तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, एक मनीस जेरुजालेमांतावन जेरिकोक देंवन वेताना सोरांच्या हातांत सांपडलो. तांणी ताचें सगळें नेगायलें आनी ताका मारून गाय केले आनी अर्दो जीव करून ताका सोडून गेले. अशें आसता एक याजक तेच वाटेन देंवन वेतालो. ताका पळोवन तो वाटेन दुसरे बगलेन चलतस रावलो. तेच परी एक लेवीत थंयसर पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे बगलेन चल्लो. शेकी ते वाटेन वेतालो एक समार्याकार ताचे सरशीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो. लागींसरन ताका ताच्या पांयांक तेल आनी वायन वतून ताणें ते बांदले. उपरांत ताका आपल्या जानवराचेर बसोवन एक छत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली. दुसऱ्या दिसा छत्राच्या मालकाक रुपयांची 2 नाणी दिवन ताणें म्हळें, हाची जतन घे आनी कितें चडीत तूं करशिताय तें फाटीं येतना हांव तुका फारीक करतां. ह्या तेगा भितर सोरांच्या हातांत सांपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता. शास्त्र्यान जाप दिली, ताची दया केली. तो वळू जेजून ताका सांगलें, वच आनी तुंय तशेंच कर. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तथई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, एब्राहम मास्लो नांवाचो फामाद सायकॉलॉजिस्ट आमच्या मानसीक जिविता विशयान ताणें सभा संगती सांगल्यात. तो एका ताच्या बुकान बरयता, मोस्ट ऑफ अस सफर फ्रॉम जोना कॉम्प्लेक्स म्हणून. आनी जोना कॉम्प्लेक्स कितें म्हूण आज पयल्या वाचपांत आमी आयकलें. जोना प्रवादीक एक वर्तें आपोवणें देवान दिल्लें निनिवेक वचून थंयच्या लोकांक तांच्या परतवणे खातीर देवाचो संदेश प्रगट करचे खातीर. आनी त्या आपोवणेंत हांव सुकवारी मारच्या खातीर ताणें कितें केलें म्हणून ती लांब काणी थंयसर आमी आज आयकली. आनी अब्राहम मास्लो सांगता, कारण कितें गी म्हणून असले कॉम्प्लेक्स आमचे थंय येवंक. आमी
ह्या आपोवणेतावन आमच्या भितरतावन आमकां ते एक देव जागयता त्या संगतीतावन आमी पयस वचोंक पळयता कित्याक आमकां संबंदीत ते न्ही आमकां समजोवंक ते भोव कश्टाचे म्हूण भोगता या ते सगळे करूंक भोव असाध्य म्हूण आमकां भोगता. पूण म्हाका भाव भयणीनो आमी आज पळयले अनेक दृश्टांत थंयसर ओपारेंत बऱ्या समारेकाराचे थाकाय त्या वाटेर वता आसतना जेरुसलेमाच्या जेरुको वता आसतना थंयसर वाटेर पडिल्लो कश्टान आसलो मनीस एक आपोवणे सोम्यान ताका थंयसर दिल्लें आनी त्या आपोवण्या प्रमाणे तो ताची साकरी घेता. मागीर तूं फ्रांसीस आसिसिसो थाकाय सोम्यान एक आपोवणें दिलें. ताच्या जिवितांत एक नवार्दीक व्यक्ती जाय जे म्हूण ताचें सोपान आसलें. पूण सांत दोमियनाच्या इगर्जेन तो आसल्या वेळार थंयसर सोम्याचो ताळो तो आयकता. फ्रांसिसा पडोवंक जाल्लें म्हजें घर दुरास्ती कर म्हणून. आनी सुरवेर फ्रांसिसा समजना कितें गी म्हणून सोम्या सांगिल्लें ती इगर्ज पडोवंक जाल्ल्या बरी आसली ती सोमा करी जे म्हूण तो त्या खातीर पयशे वट्ट करूंक सुरू करता. मात्र न्ही ताच्याच बापायचे ते बिजनेस कितें आसलें सिल्क व्यापारी जावन आसलो ते सबार लुगोट सिल्कान कितें आसलें तो विकता आनी ह्या खातीर ताचो बापूय रागान पेटता. मात्र न्ही बिस्पा लागीं ताका व्हरता कितें करता आनी ताणें लॉस केल्लो आसा तो पाटी दिवच्या खातीर. आनी त्या वेळार बापाय तावन ताका मेळिल्ली ती मुस्ताय कितें आसा ते आंगार घाले उस्तूर तें सयत खाण तो बापायक दिता आनी नागडोस तो मुखार सरता सोम्याचो फाटलाव करचे खातीर. संपूर्ण तरान आपणाकच सोम्याक तो समर्पण दिता. दुबळ्या धाकट्याच्या सेवेंत तो मुखार सरता. मोगाचे बाबरीनो अशें आमी एकामेकाक पेलो जाय म्हणून आज जेजू आमकां सांगता. भगवान फ्रांसीस आमकां एक व्हरती देख जावन आसा आमच्या क्रिस्ती जिवितांत. तर आज ह्या संताक आमी त्या रितीन मान करता आसतना ताची ती देख आमी घेवया. प्रत्येक जावन दुबळ्या धाकट्यातय आमकां सोम्यान दिल्लें तें आपोवणें आमी तें वळखून घेवन हर एकल्याच्या गरजान पावोवंक. कितें आमकां साद जाता तशें जाल्यार मात करूंक सोम्या आमकां आपयता आनी मात्र न्ही तें आमी करच्या खातीर पोंता पावोवच्या खातीर धराळ मापान तो ताची कृपा आमकां दिता देणी आमकां दिता. हें सुद्दां आमच्या जिवितांत वळखून घेवन आमी एकामेकाक पेलो जावया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. घे बापा ही कानिका आमची घे बापा ही कानिका आमची घे बापा ही कानिका आमची मोगाळ भुरग्यांनी दिवची. तुझ्या पुतान आपणाक भेटोवन दिला बापा सर आमचे पासो आमचे जिवीत तशेंच भेटयता बापा एकामेका पासो. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या बुंड्या वायना सोवें आमच्या सत सवानी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर परिदादेव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आतां आमी मागया. हे तुमच्या आतंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नेक्या पवित्र विचारवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. प्रितीच्या बापा भगवान फ्रांसिसान जेजूच्या कुर्साक खतखतीत मोगान वेंग मारली त्याच कुर्साचो गूट संभ्रामून आमी तुका ही देणी भेटयता आनी आमची काळजां मोगान लासून आमच्या दिसपडत्या जिणयेंत कुर्सा वेंग मारूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा
सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो. सर्गेंच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या फ्रांसीस आसिसीच्या पासत तुज्या विचित मोगाची मांडावळ आमी तुका वाखणटा. आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्या जिवितांत तूं आमकां साकोंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit दरबार असो सर्वेस por tu. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करूस तूं पवित्र आमचे तें तूं आनी सगळ्या मनशां तें बो मोगाळ देखून तुका आमी अर्गां दिता. तुज्या पुता जेजूक तुवें आमकां दिलाय देखून तुका आमी दिन वाचता. तुज्या संगता सर्गार ससनाक आमी जिवी आसतल्या म्हूण आमकां बरी खबर ताणें दिली. थंय पावोवंक ताणें आमकां वाट दाखयली, वाट ती मोगाच्या जिविताची. बापा आमी हांगासर हाडलेल्या ह्या देण्याचेर ह्या उंड्या आनी दाखा वायनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती तूं पवित्र कर. ती बदलून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून आमकां दी. आपल्या मरणाचे आदले राती जेजून आपल्या शिश्य संगाती जेवण करता आसतना आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका ताणें दिन वाचलो, उंडो मोडलो, आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें रगत. पातकांचें बक्षान मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Pavarta so good purgatoria. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा तुजे मुखार आमी हांगासर आसा. जेजून आमच्या पासत केलां तें सगळें आमच्या मनांत आमी हाडटा. ताणें बलिदान पवित्र सभेच्या हातांत घालां. तातूंत तुज्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो मोगान आमी उडास करता. सर्गींचे बापा तुज्या मोगाच्या पुता बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे म्हूण आमी मागता. ताणें खुशे मनान आमचे पासत मरण सोंसलें, पूण तुवें ताका मरणांतलो जिवंत केलोय. बापा जेजू आज तुजे बराबर तुज्या महिमेंत आसा. आमचे सांगात हांगासर तो हजर आसा आनी एक दीस तो परत जळान परत येतलो. तेन्ना तुज्या राजांत आनी कश्ट आसचे ना, रडणे आसचे ना, कंती आसची ना. बोमोगाळ बापा ह्या विधेवेली जेजूची कूड आनी रगत घेवंक आनी अशें पवित्र आत्म्याच्या संतोशान भरूंक तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांक आपयलाय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी तुजो मोग वाडय आनी तुका बरें दिसता तें करूंक आमकां तूं घटाय दी. सर्वेस्पर आमच्या बापा, फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापाची, पिटर पौल आमच्या गवळी बापाची आनी हेर समेस्त गवळ्यांची तुज्या मनेरांची दया कर. मनशा मदें शांती वाडोवंक आनी हेरांक खुशाल बरीत करूंक जेजू वरी वावुरता तांकां तुजो आधार दी. अंकवार मरे देवाचे माये भगिनी जुजे दुसोपती, भगिनी धर्मदूत आनी समेस्त भक्तां बराबर भगिनी फ्रांसीस आशिसीसो आनी सर भक्तां बराबर जेजू सांगाता तुज्या गोपांत ससनाक जियोंक आमकां सगळ्यांक वर म्हणून आमी तुजे लागीं मागता. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पवनान सरपद वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन.
आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमची सर मागणी आमी भेटया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या आमकां शिताव तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळ्यान पडोवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, विघ्नांतली, अनवरांतली, खंत बेजारांतली आनी पिडेशिड्यांतली, आनी कितें आमकां तुजे तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सर सक्त्यांतली संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आनी बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंद राज जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशा नत्रेक तेलाक आमकां तुजे उदार काकुळते सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाठय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी ह्या संघसर जमलेल्या आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच थीर रावूंक आमकां शत्रेगाचे दिश्टी घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ, जोजी येताय राजवोर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. माय मग असो गुर्तू जावन एकामेकाक सोम्याची शांती पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूडन रगत आमी करता. आमचे ते जरते आनी कास्ताडे न जावं, पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मती पळय. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आम्हा पातक्या पासो संवसार येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेत एकवटान ताच्या मोगान थीर रावचे आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हाका फावना, पोदिवतानच भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन, जीवन मुझे धनिया जाऊं एक स्तुती गायन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, जेजूचें जिवीत संपूर्णायन आपलें करून भगिवन फ्रांसीस क्रिस्ती जिणयेच्या नवसरणेक बलिश्ट आदार दिवंक पावलो. ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं आमचें जिवीत शुभवर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे मांडून हाडूंक आमी आमच्या पेल्याक जेजूच्या जिविताचो आरसो जावंक पावो. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गिसंकोच 38 पेज 91. सगळी सृष्टी सोम्याची स्तुती गायता. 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 सुखनी सावजा सोम्याची स्तुती गायतात. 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 घोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायतात. घोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायतात.